पुढे टाकायचं पुढे इश्यू आसला इश्यू म्हणजे तुम्ही पहिला आसतलो काल जो इन्सिडंट जाल्लो आसा ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जो कन्स्ट्रक्शन बांबोलीम बिचाचेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्ला जो रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू आसा कॉन्क्रीट वॉल काम चालू आसा आनी पंचायतीचेर मात्तूय कांय एक्शन घेयना आनी एवरी टायम म्हणजे हेच्या पयलू 2-3 दीस पयलू हांवूय गेल्लो सायटीचेर तेन्ना स्टॉप केलें परत काल गेलो काल परत रातचें काम चालू करता म्हणजे तुम्ही चिंतूंक शकता आसतना रातचीं कामां हांगा चालू करता इनलिगली म्हटल्यार जेंचे कडेन सारकी परमिशनां पासून ना तेंची परमिशनाची पयलूची घेतलेली ती एक्सपायर जाली आनी आतांची सद्याक आसा तेका कॉन्क्रीट वॉल घालपाकूच शकना सो ह्या हितून जो हार्ड स्ट्रक्चर आसा म्हणटा पळय हार्ड स्ट्रक्चर घालूंक शकना हो इनलिगल कन्स्ट्रक्शन हांगा चालू आसा दुसरें म्हणजे तुमी वयर पळयता आसतले जेन्ना मेर्शे वयता त्या रोडार लेफ्ट हँड सायडीन स्लम आसा आनी ह्या स्लमाचो जो कंप्लेन आसा ही आमी 2022 केल्ली 2022 हे डेमोलिशन करचें म्हणून सांगलेलें आनी ते म्हणून आमी तांकां हियरिंगाक आपयतले मामलेदाराचे रिपोर्ट जातले डेप्युटी कलेक्टराचे रिपोर्ट जातले पण आतां सद्याक जो हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयल्लो आसा हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाचे प्रमाणे ते इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा ते डेमोलिशन करपाक जाय जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा जावं जे स्लम आसा ती डेमोलिशन करपाक जाय आनी खरें म्हटल्यार पंचायतीन तेजो रिपोर्ट येना म्हटल्यार पावोवपाक जाय आतां बीडीओक आमी फोन मारलेलो बीडीओ म्हणटा आपणाक कांय खबर ना म्हणटा म्हटल्यार कित्याक लागून लिपोवंक सोदता हांगा वोट बँक पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा आयज भायल्यांचें वोटींग राखून दवरपाचो हो पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा गोंयकारांचेर जाल्यार रोखडेच कंप्लेनी घालता गोंयकारांचेर रोखडेच रिपोर्टी धाडटा आनी गोंयकारांची घरां डेमोलिशन रोखडीच काडटा पण भायल्यांक जें आसा भायल्यांक एक्शन घेवन भायल्यांचेर इनलिगल हें आसा ते स्ट्रक्चराचेर एक्शन मात्तूय घेयना हेंच आमी हांगा आयज विचारपाक येयल्ले तशेंच आनी एक आमचे आसले जे बांबोळेंत आसा बांबोळे व्हडलो हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा ताका कशी परमिशनां ग्रांट केल्ली आसा हेंय विचारपाक हांगा येयल्ले पूण आमी पळयत जाल्यार हांगा जो सेक्रेटरी आसा जो सरपंच आसा कोणूच ना सरपंच ना तो ना सेक्रेटरी लिव्हर गेल्लो आसा खंय आनी सडनली म्हटल्यार आमी आयज येवपाचें आसा तांकां न्यूज खंयच्यान खंय पावली आसत कोण जाणा पण सडनली हो सेक्रेटरी नाच जालो आनी सेक्रेटरीची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसता हांगा अशें जाल्लें आसा की जो मिनिस्टर फॉर पंचायत आसा मिनिस्टर फॉर पंचायत फार्म हावस पॉलिसी करता काय कितें अशें दिसून येता कित्याक प्रत्येक सेक्रेटरी जेन्ना कितें इनलिगलिटीज चलता तेन्ना तेच नाच जाता तांकां थंय फार्मात जावन दवरिल्ला काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक प्रत्येक टायम आमी केन्नाय हांगा येयले सेक्रेटरी मेळना दुसरे कडेन गेले अशें सेक्रेटरी मेळना म्हटल्यार आतां बीडीओ म्हणटा बीडीओ आपूण कशें कितें करूं काय म्हणटा बीडीओन खरें म्हटल्यार एक्शन घेवपाक जाय आसली हेजे पयलूय बीडीओक सांगलेलें आमी की एक्शन घेवची तशीच खुबश्यो पंचायती डीओपी कडेन उलयले आमी डीओपीकूय सांगलेलें की अश्यो पंचायती करता की सेक्रेटरी आयज व्हडलो कोण हें जाल्लो आसा म्हटल्यार तांकां आनी कोण लागना म्हटल्यार हे एवरी टायम आमी हांकां सांगपाचें पडटा हे सो मोटो एक्शन हे कित्याक लागून घेयना पंचायत हांगा हायकोर्टाक सो मोटो एक्शन घेवचें पडटा हायकोर्टान हेंचेर सगळ्या आख्या पंचायतीक सांगला तांचो रिपोर्ट दिवचो म्हणून आनी रिपोर्ट दिवन तो प्रोड्यूस करचो ताचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून हांगा कितलेश्यो पंचायती ऑलरेडी चालू केल्ले आसा मात ह्यो पंचायत अजून पर्यंत कित्याक करिना हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक इनलिगल जें चालू आसा आनी लेटर कंप्लेन जी आसा ती कंप्लेन हांवें पर्सनली केल्ली आतां वचून ज्या सायटीचेर जो बांबोलीम ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जी सायट आसा तेजी कंप्लेन केल्ली आसा की बाबा ते स्टॉप करचे ते बंद जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून मात अजून पर्यंत कांयच जायना आनी ताकाच लागून आयज आमी हांगा येयल्या एज अ प्रोटेस्ट म्हणून कित्याक ही जी पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत जी आसा ती पंचायत कितेंच एक्शन घेयना एवरी टायम तांकां हें करचें पडटा हेज्या पयलू आमी ग्रामसभेक घालून रेजोल्युशन घेतल्याक व्हडले स्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्शन करता हांगा मेगा कन्स्ट्रक्शनाक जाय तशी परमिशनां ग्रांट करता आनी हांगा कुर्का बांबोलीम पंचायत जी आसा ताका उदकाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाता हेज्या पयलू ग्रामसभेक व्हडलो इश्यू जाल्लो ह्याच उदकाक लागून कित्याक आमकां खबर आसा की कितलो प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून तो पण तरी पूण हांगा कन्स्ट्रक्शनाक अप्रुवल दीत उठलेली आसा कित्याक हांवें आनी एक लेटर घातलेलें आसा की मेगा कन्स्ट्रक्शन आसा तांकां परमिशन ग्रांट करची न्हू आनी हांव 7 पंचायतीन घालतलो की खंयचोय मेगा कन्स्ट्रक्शन अबाव 10 फ्लॅट्स आसा जावं बाकी अबाव व्हडली स्पेस आसा ताका परमिशन ग्रांट करपाची न्हू म्हणून सो हें लेटर हांवें ऑलरेडी घातलेलें आसा बाकीच्या पंचायतींक हांव इन्वर्ट करतलो पण एक सांगूंक सोदता की आतां सद्याक आमी समज स्ट्रॉंग रावना
आनी आमी समज एकटे रावना जाल्यार हे गांव जो आसा आमचो कुर्का बाबुलीम गांव जावं बाकीचे खंयचेय गांव आसा हे काबार करतले हेंकां मातूय पडलेले ना, हे कोणा कडल्यान नेल घेता ही तांकां खबर आसा. पूण आमी गोंयकारांनी जागृत रावपाची गरज आसा आनी हेंकां विरोध करपाची गरज आसा. हे मेगा स्ट्रक्चर जावं मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक दिवपाक जायना. मेगा प्रोजेक्ट तुमकां TCP पळय तुमी गेलेले मेळपाक चीफ टावन प्लॅनराक, तेन्ना ताणें सांगलेलें की 16 तारीख तो हांगासर इन्स्पेक्शन करतलो म्हणून तितून ते हेजे वॉलाचे मेन्शन आलेले. सो तुमकां कितें इंटिमेशन येयला? पळय अजून पर्यंत म्हाका कांय इंटिमेशन येवना. 2-3 दीस हॉलिडे जाली आनी आयज हांव परत ताका कॉल बॅक करतलो, कित्याक अजून पर्यंत जो लेटर हांवें तांकां सांगलेलें म्हाका रिटर्न लेटर करचें इन्स्पेक्शनाक लागून, कित्याक इन्स्पेक्शनाक वयता जाल्यार म्हाकाय म्हाजो शेड्यूल पळोवचो पडटलो. ताका लागून तांकां सांगलें हांवें तांकां सांगलें टायमूय मागलेलो आनी डेटूय मागलें. म्हाका टायम तेंच्यांनी 11 दिला आनी डेट जी आसा ती 16 तारीख दिल्ली आसा. तुमकां प्रेस भाव सगळे आहले, अजून पर्यंत इंटिमेशन येवना. हितून कळटा की बाबा हे जो TCP डिपार्टमेंट पासून आसा हो मातूय सिरियस ना, कित्याक तेन्नाच तेंच्यांनी सांजचे दिवंक शकताले, ते सांजचे आदेशान डायरेक्ट तेंच्यांनी लेटर धाडपाक शकताले जावं मेल पासून धाडपाक शकताले. पण हें जाल्लें ना. म्हणल्यार हितून कळटा की TCP डिपार्टमेंट हो जो विश्वजीत राणे आसा हो विश्वजीत राण्याक फक्त पडला कितें आपणाची कितें पळय भाजपाची, हे मेगा कन्स्ट्रक्शन जाय तशें हाडपाक सोदता आनी जे गोंय आसा तें काबार करपाक सोदता. आयज परत हांव तांकां हें करतलो. तशेंच GCZMA जो डायरेक्टर आसा हेजे कडेन काल हांव उलयल्लो की हें कन्स्ट्रक्शन जें चल्लां हें इनलिगल आसा म्हणून. तेणें सांगलां म्हाका एश्युरन्स दिल्लें काल की आयज आपूण तांकां कितें आसा तें नोटीस धाडटा म्हणून. आतां म्हाका पळोवपाक जाय कितले नोटीस धाडटा ते आनी कोण नोटीस धाडटा ते. तशेंच कलेक्टराक काल सांगलें, रातचो हांवें कलेक्टराक फोन मारून सांगलें की असो हें जालां, कित्याक मामलेदार आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयन जालो. ताका लागून कलेक्टराक फोन मारलो. कलेक्टरान तलाटी आसा जो कन्सर्न रेव्हेन्यू ऑफिसर आसा ताका फोन मारून सांगलें की तें काम स्टॉप करचें म्हणून. आनी तेन्ना तें काम स्टॉप जालां. तेजे पयलीं मामलेदार पासून रेडी जाल्लो, कित्याक आपणाक GCZMAचें डायरेक्शन जाय म्हणून लागलो. आनी GCZMA आयज डायरेक्शन दिता म्हणून सांगलां की हेका स्टॉप नोटीस जावं शोकॉज नोटीस वॉटेवर कितें आसा ती काडटलो म्हणून सांगलां. हांव वाट पळयता की बाबा ते कितें काडटा ते, कित्याक अशें चल्लां की बाबा तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार येवन सायटीन इन्स्पेक्ट करून तें बंद करपाक जाय. 2 दीस 4 दीस पयलू ते येयल्ले पण आतां परत काम चालू आसा. मेगा प्रोजेक्ट जेन्ना येता ते आमदाराक कन्सिडर करिना तेन्ना हें हो व्हडलो विशय आसा, कित्याक हेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जो आसा तो कायदो आसा तो एसेंब्लींत मांडलेलो. कित्याक आमकां आमदारांक कोणाकूय कन्सिडरेशन आयज हांवें एसेंब्लींत कितलेशे TCP डिपार्टमेंटाचे विशय काडलेले. ते विशयाचेर जो विश्वजीत राणे आसलो तो एक टायमार मदींच ताणें म्हटलें की आपूण सगळ्यांक कन्सिडरेशन घेतलो, कॉन्फिडन्सान घेतलो. मात अशें कांयच जायना. फक्त आपणाचें कितें आसा तें बोर्डाक पास करता, बोर्डाची सायनी घेता आनी ते फुडें धाडटा. म्हणल्यार कितें आसा आयज गोंयांत कितें जाल्लें आसा, आपणाच्या गांवांत कितें जाल्लें आसा, आपणाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जाल्लें आसा हें खूब गरजेचें आसा. तें कळपाक जाय सगळ्यांक. कित्याक हो जो रिपोर्ट आसा तो आमकां एवरी टायम RTI मारची पडटा, कंप्लेन घालची पडटा, लेटरां करची पडटा. लास्ट टायम म्हाका TCP डिपार्टमेंटान सकाळचे बसून रात बसून रावचो पडलो फक्त रिप्लाय घेवपाक की बाबा कशी परमिशन दिल्या, ती बीन म्हाज्या मतदारसंघात. सो इतलो हो TCP डिपार्टमेंट थर्ड क्लास जाल्लो आसा. हो TCP मिनिस्टर थर्ड क्लास जाल्लो आसा. ताका मातूय पडलेलें ना, गोंयचें पडलेलें ना, गोंयचे पर्यावरणाचें पडलेलें ना, गोंय सोंपोवपाचें पडलां हेका फक्त. आता विरेश बाब तुका हे पंचायतीन एज MLA म्हणून येवन प्रोटेस्ट करचो पडटा. सो ही पंचायत आता कित्याचेर चलता आनी कोणाच्या आशिर्वादाचेर? पळय हें आयज खंय ना खंय ही पंचायत जी आसा ती BJP रूल्ड पंचायत आसा. हांगा आदलो आमदार जो आसा तो हार घालपाक गेल्लो, जो फ्रांसीस सिल्वेरा आसा तांकां हार घातले आनी बरे हार घालून तांकां व्हडले गेले. आतां कोणाचेर रूल चलता आनी कोणाच्या हेजेर चलता आनी खंयच्या हितून तांकां बॉल्सान कितें पडटा हें आयज प्रूव जाता. कित्याक समज पडोंक नासलें जाल्यार ते जी इनलिगलिटी आसा ती स्टॉप करतले. एवरी नाव एंड देन हांगा कितें परमिशन पासून घेवपाक जाय जाल्यार कितलेशे जाण आमचे जे मेंबर्स आसा तांकां पासून त्रास करता परमिशन दिवपाक पासून. एवरी टायम तांकां BDOन वयचें पडटा, DOPन वयचें पडटा आनी तेन्ना मागीर परमिशन मेळटा. म्हटल्यार तुमकां खबर आसा की पंचायत कोणाक लागून सामान्य गोंयकारांक लागून आसपाक जाय. पण पंचायत आयज दिसता ह्या व्हडल्या बिल्डर लॉबींक लागून आसा, ह्या हॉटेल लॉबींक लागून आसा, हे इनलिगल कोण करतात ह्यो बस्ती आसा तांकां लागून आसा. गोंयकारांक लागून ही पंचायत ना अशें म्हाका दिसता. आनी ही BJP रूल्ड पंचायत इतली इनलिगलिटी ह्या पंचायतीन जाल्ली आसा. खुबशे जे त्रास आसा हे लोकांक हांगा भोगचे पडटा. हे फक्त ह्या BJPक लागून, कित्याक हो BJP सरकार जो आसा तो टोटल करप्टेड सरकार जाल्लो आसा. भाशणां व्हडली दिता. हांगा प्रेजिडेंट तेंचो आसा तो व्हडली व्हडली भाशणां दिता. आमी 52% आतां वोटशेर हाडचे पडटा. पूण वयता आनी सगळे मायग्रंटांचे म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले जो उरिस्साच्या हेका प्रोग्रामाक वयता, कोण वयता हेज्या कर्नाटकाच्या प्रोग्रामाक वयता, कोण आनी बिहारीच्या प्रोग्रामाक वयता, कोण मालवाडीच्या प्रोग्रामाक वयता आनी थंय फक्त मतांची भीक मागता. मात गोंय राखपाची भीक कोण मागिना, गोंय कशें राखपाचें हें कोण उलयना. फक्त ही
ती मतांची भीक म्हटल्यार पॉलिटिक्स करपाक लागून येयले आनी तत्वां जी आसा ती तत्वां आनीक कोणाक सांगा हांव बीजेपीचे कार्यकर्त्यांकूच सांगता की तुमी खंय ना खंय चिंतपाक जाय आयज तुमी चिंतपाक जाय की बाबा हें गोंय सोंपोवपाक उठलेलें आसा हें फक्त हे आपणाची हे गोंय राखपाक येयल्लें ना जावं गोंयकाराक राखपाक येयल्लें ना हें फक्त आपणाची पोळी भाजपाक येयल्या आपणाचो धंदो करपाक येयला आपणाचे पयशे बोल्सां भरपाक येयल्या विरेश बाब फाटीं आनीक एक तूं आतां ग्रँड हायताचे लास्ट टायम पळय गेल्लो तेन्ना तेज्या उपरांत आनीक एका सोशल मिडियाचेर व्हिडियो हें जालो न्यूज हें जालो आनी एका ह्याच गांवच्या एक्टिविस्टान हें काडलें तें ग्रँड हायत तुमचें एक फावंटन म्हणून म्हणजे इन्क्लुडींग म्हणजे तुमचें नांव घेवंक जाय एज अ पॉलिटिशियन रुलींग आनी ऑपोजिशनाचें फावंटन म्हणून आनी ही आतां तोच एक्टिविस्ट ह्या गांवचो सो आयज तो एक्टिविस्ट वा कांय ऑपोज करना पळय आतां कशें आसा कोण एक्टिविस्ट कितें करता खंय करता तेच्या पयलू कितें केलां हें गांवच्या लोकांक चड खबर आसतलें म्हाज्याकून कित्याक त्या टायमार गांवच्या लोकांनी कितें भोगलां आनी कशें हें केल्लें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा सो तेजेर हांव चड उलोवपाक वचना पूण हांव एक सांगता की बाबा आयज कोण कोण कितें कितें उलयता पळय तेंच्यांनी ग्रावंडार येवचें ग्रावंडार तेंच्यांनी कंप्लेन घालची रेजिस्टर करची हांवें कंप्लेनी केल्या हांवें रेजिस्टर केल्ली आसा हांवें जावन GCZMAक आपयला हांवें जावन तलाटीक आपयला हांवें जावन मामलेदाराक कलेक्टराक मिनिस्टराक पासून कॉल करून सांगला सो हें सगळें हांव प्रोसिजर करता अशें न्हू बाबा करिनासतना आतां ऑपोजिशन रुलींग वॉट कोण वयता आनी कोणाची जी लॉबी आसा पळय ही ताका चड खबर आसतली कित्याक हांव आजून पर्यंत हांव डायरेक्ट सांगता आजून पर्यंत त्या ग्रँड हायत म्हाज्या मतदारसंघान आसून पासून त्या ग्रँड हायतान आजून पर्यंत भितर पावूंक ना आनी हें हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता कित्याक आयज अशें एलिगेशन खूब जाण घालपाक सोदता मात हे कोणाचेर घालतात तें तांकां विचारपाचें ताका समज घालपाचें नांव घेवन घालचें एलिगेशन कितें आसा तें आनी आमी नांव घेवन फुडलें कितें आसा तें आमीय नांव घेवन करतले समज तांकां एलिगेशन घालपाचेंच ना. थँक्यू.